दैविक मार्ग म्हळ्यार आध्यात्मीक मार्गांतू निरंतर जागृत उरता. जागृती आचार विचार कर्म राईट रॉंग म्हळ्यार हांव कशें करेक्ट आसा की रॉंग आसा की ते सर्व विचार बगे आमी लक्ष दवरता. म्हळ्यार व्हेरी इफेक्टिवली एफिशियंटली आमी ते मॅनेज करता. जिवनांत अनेक प्रकार घटन घडताच आदी आनी हांगा प्रत्येक मनशांक साक्षीभूत विटनेस ते विधी लिखित म्हणटात. विधी प्रमाणे म्हळ्यार आमगेलो पूर्व जन्म कसो आसा त्या कर्मा प्रमाणे की प्रारब्ध म्हणटा ती ताजे प्रमाणे घडता आसता. जाल्यार सरप्रायझिंगली कशें की म्हळ्यारी ते प्रेजेंट आसल्यार आमी सूख म्हणटा ती, अनप्रेजेंट आसल्यार कश्ट दुख्ख म्हणटा ती. हेच मस्त तांकां आशिल्लें. म्हळ्यार एक सॉर्ट ऑफ गूड म्हणटा न्ही ते रिजल्ट कॉमन. परीक्षा म्हणटा पास फेल जाता ते व्हड विशय न्हय तो. बट ह्यो जेन्ना खंय जाता म्हळ्यार हें कश्ट नश्ट जाल्या नंतर आमी ताका लिंक करतात अदृश्टाक तो परत लिंक करून डिसअपॉयंटेड आमी जातात. आमगेलें कसं एक कर्मगती आसा हाणें बरें म्हणटा ती दुसरा ब्लेम कोन्न प्रयोजन ना. म्हणून आमी कितें म्हणटा तागेलें निमित्त अशें जालें हागेलें निमित्त अशें जालें. एक्चुअली तागेलें निमित्त आमगेलें निमित्त जावचें पळय. आमगेलें कर्म अशें आसा म्हण आमकां पळय ते डेस्टिनी म्हणटा न्ही तशें पळय जाता आसा. सो एक तुमी लक्षांत दवरचें आज आमगेलें कसं कश्ट दुख्ख पोजिशन आसलें दुसऱ्यांक ब्लेम करनाकाचें. हें आमकां ब्लेम करूंक म्हणजे ताजें डिसअपॉयंट जावचें ना. म्हण येदोळ म्हणलें आसा हांवें तुमी आचार विचार कर्म करतना जागृत उरता म्हणलें कारण तें मागच्या जल्मांत खंय जालें म्हळ्यार जागृत नाशिल्लें. मेनी टायप्स ऑफ मिस्टेक्स आमी पळय केले म्हण आदी हें पळय आमकां जाता. बट तांकां भिव काय म्हूण ना शेक जावं काय म्हूण ना ताचें. दीज आर नॅचरल. आतां प्रत्येक पळय तुमी एवरीथींग इज सब्जेक्ट टू चेंज. दिवस रात्री एज पळयल्यार आमगेलें बाल्यपण मागीर सिजन पळय तुमी 3 सिजन तशें पुरा हे चेंजीस जाता वता. हें म्हटल्यार कश्ट दुख्ख म्हळ्यार चेंज तें. आतां पावस आयलो म्हण कोण रडता बसनात. कश्ट आयलो म्हण रडता बशिना. तें पार्ट ऑफ लायफ तें एक सायकल तें. विधी लिखीत म्हणटा ती म्हळ्यार युअर डेस्टिनी. यू आर द मेकर ऑफ युअर ओन डेस्टिनी. हें आदी आमी कारणीभूत आसा. विधी लिखीत म्हणटा कोण बरयलें तुमी बरोवन घेतलें. मागीर आमी कसं म्हणटा की म्हळ्यार ब्रह्मान बरयलें. ब्रह्म कसं करता तुमी केल्या वयर तो बरयता. तुमी तशें केल्यार तशें बरोवन दवरता अशें केल्यार अशें बरयता. सो विधी लिखीत आमी ताका आध्यात्मीक म्हळ्यार हाच्या लँग्वेजान ब्रह्मान म्हणटा ती. ब्रह्मान म्हळ्यार आमी करून घेतलें तें. भितर आसलें तुमगेलें ब्रह्म ताणें बरोवन दवरलें तें. खंयचें ब्रह्मान बरयलें तुमगेलें भितर आशिल्लें ब्रह्मान तें पयलें बरोवन दवरलें. देरफॉर तुमी हें पळय भोगता आसात. जिवनांत तूं 2 पॉयंट गूड म्हणटा तें सिक्रेट रहस्य. एक कशें की म्हळ्यार ऑन इट्स ओन वॉट इज कमींग न्ही तानागी बंदದ್ದು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕು. कृष्णान भगवद्गीतांत स्पश्ट सांगिल्लें. तुमी सांगलें ऑन इट्स ओन कसं येता तुमी स्विकार करा तें नाका म्हणनाका. दुसरा ना जाल्यार जावं काय म्हूण तो विचार करनाका. हें इम्पॉर्टंट. आतां आयिल्ले ಬಗ್ಗೆ आमी लक्ष दिना ती कसं ना पळय ताजे ಬಗ್ಗೆ आमकां विचार जास्त. दोन हें जिवनाचें रहस्य. एक कसं मेळटा आमकां सुख दुख्ख पॉवर्टी रिचनेस कसं आसता तें तुमी तें स्विकार करचें नाका म्हणचें जायना. सेकंडली ना जाल्लें जावं म्हणलें हें दृश्टी दवरनाका ती. तसोच देवाली इच्छेन जाता तें घेवन वचचें आमी. नाजाल्यार खंय तें एटिट्यूड डेवलप जाता तुमकां डिसअपॉयंटमेंट बेजार येवचें कारण तें. सो तृप्त उरता. आतां उदाहरण जर घेतल्यार सुदामालें कोणें म्हणूंक शकता बालमित्र कृष्णालो भागवत धर्म फॉलो करता कृष्णालें तत्व प्रचार करता आसा ताका कशें लायक पॉवर्टी म्हणून. सुदामान कशें लेखलें की म्हळ्यार फॅक्ट रियलिटी म्हगेलें प्रारब्धाक देव कशें करता. म्हगेलें प्रारब्ध कृष्ण कारणीभूत न्हय. हांव केल्लें कर्म. आनी ताणें तें सानासन चण खाल्लें आसा नातलेपण
तें ताका संवय न्ही तें. आनी तें ताणें करना जाल्यार तें प्रॉब्लम येनाशिल्लें ताका. जाल्यार बरें जाता ताजे निमित्त ताका परत बरें जालें पळय न्ही. आतां टेम्पररी एक सेटबॅक आयलें ताका, खंयचें पॉवर्टी आयलें परत आयलें पळय, बट मुखार ताका बरें मेळ्ळें. आनी ताका कल्पना सुद्दां ना की देव इतलें दिता म्हणून. त्या परिस्थिती आमी मातसो वेळ घेतिल्लो आसा, हो मागना तो दिना. मागीर कृष्णाक सुदामा मातसो विचार येता वता हांगा, दिनाशें म्हाका व्हड उपकार केला म्हणून ताणें. आमगेलें मनाक कशें जाता पळय, तितलें आयुश्य करून हांगा आयलो कसो पूण देवाच्या कृष्णान व्हड उपकार केला म्हाका वयर कोण सुद्दां म्हणल्यार कसो लागता म्हळ्यार रे, खंय तरी म्हाका दिल्यार रे ताका विसरता की म्हूण ताका काळजी काय. आतां देवा कितली काळजी पळय आमगे वयर रे, ताजे म्हण म्हाका विसरनाका म्हूण तांकां वयर लक्ष दवरता. तशें निरंतर आमकां परत दिता प्रॉब्लम विसर नाका तें म्हाका म्हण. जाल्यार आमी कशें घेताची अदर वे वी टेक. एक्चुअली हांव म्हणटा पळय कोण ज्ञानी लोक आसा, देवा भक्त आसा, दी म्हूण तांकां कसलें येना तें दुख्ख म्हूण फस्ट घेनात ताणें. निरंतर ताणें करचें न्हय, पूज म्हळें हें म्हळें. तो ताका देवालो मार्ग, दैवीक मार्गान तो केन्ना केन्ना ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा तुमचो लूट करता म्हणटा. सोडचें ना, आज गेल्ले आनी मेळना तुमकां. सो जालें तितलें लूट करता म्हणटा पळय, आतां कशीं ग्रॅब करता न्हय पयशांनी, तशीं तें तुमी ऑपॉर्च्युनिटी ग्रॅब करता. हें आध्यात्मीक म्हणटा धार्मीक रिचनस तुमी वाडोवता. आतां देव तुमी ह्या स्टेजार म्हणटा की सर्वांतर्यामी म्हणून. तुमकां आसा न्हय भितर आसा म्हणून, आसा की ना? आसा वय की न्ही? खंय आसा? भितर आसा. आतां भितर देव आशिल्लो तेन्ना टेन्शन कशें लागता? म्हळ्यार विश्वास ना म्हणून जालें. वरी कशें लागता? एक वाटेन म्हणटाची भितर आसा, आनी एक वाटेन रडता बसपाचें, आनी एक वाटेन माथ्यार हात घालून बसपाचें. म्हळ्यार आनीक तुमकां तें पक्का जालें ना की देव भितर आसा. सो हें स्टार्टींग पॉयंट तुमकां सांगता काय म्हळ्यार तो देव म्हगेले भितरीच आसा म्हणून. आतां केन्ना भितर आसा म्हणटाची ताका आपोवचें कश्ट आसा की तुमकां? ताका आराधन करचें कश्ट आसा की? नाही. थंय वचका म्हणना न्हय, हांगा वचका थंय वचका आराधना म्हणना. तो भितर बशिल्लो आसा. इजिली तुमी ध्यान लायलें हें केलें ताका आराधना करचें जाता. सो भितर आशिल्लें देवालें आराधना करतना प्रॉब्लम ना. सो स्टार्ट वीथ तुमी हें फर्म मनांत धरता की तो देव म्हगेले भितर आसा. आनी भितर आशिल्ल्या देवाक प्लीज करत तुमी. तुमगेल्या देवाक तुमी प्लीज करचें कसलें कश्ट ना. तें तुमी प्रयत्न करता. आनी प्रपंचांत दोन प्रकार लोक आसात, ज्ञानी आनी अज्ञानी. ज्ञानी म्हळ्यार पुस्तक वाचलेले ज्ञानी न्हय. की कोण कितें सांगता आयकून घेवन ते पळय ते ज्ञानी न्हय. ज्ञानी म्हळ्यार आध्यात्मीक ज्ञान कोणाक आसा तो ज्ञानी. पारमार्थीक ज्ञान कोणाक आसा तो ज्ञानी. आनी अज्ञानी म्हळ्यार कोणा लागीं हें ना, रिलेटेड टू गॉड. ताका आमी कसो म्हणटा म्हळ्यार अज्ञानी. बरें तुमी आतां एनालिसीस करा, तुमी ज्ञानी की अज्ञानी? ज्ञानी म्हळ्यार ज्ञान न्हय, अज्ञानी म्हळ्यार अज्ञान न्हय. हेंका आतां थंयच्यान हुकूर येता दिवस न्हीद काडिल्ली आमी. ते म्हणटा पळय मनुश्य 800 लोकांक कंबळी चादर घालून कम्फर्टेबल न्हीद काडटा बसता तो. सो इतले दिवस आमगेली ती परिस्थिती आशिल्ली. आतां आमकां दिसता दीस इज टू मच. मातसो न्हीद काडून उपयोग ना. वी शूड बी एक्टीव. ज्ञान मार्गार आमी वता आसाची जाल्यार एक लक्षांत दवरा, अज्ञान म्हणजे एक प्रकाराची पिडा, मातशें म्हणल्यार शाप म्हण. ऑन इट्स ओन इट इज नॉट गोईंग. अज्ञान म्हणटा न्हय, आपल्या इतलें तें वचना. ताका दोन आवश्यकता आसा अज्ञान निवारणाक. एक म्हळ्यार भगवत कृपा, देवाली कृपा. त्या दृश्टीन आज तुमी लकी म्हणटा. लक्षां लकी म्हळ्यार परमात्मा कृपा आसा म्हण तुमकां मार्ग मेळ्ळा. पयलो लोकांक मेळच की पळय ना. आनी एक इंट्रस्टींग म्हळ्यार
ह्या पळय तुका गोत्ता आसून इम्पॉर्टन्स गोत्ता आसूनची प्रियोरिटी खंय दिवका म्हणून काडला मनशाक. थोडे लोकांक कशें दिसता आमकां कशें तें मेळटा रेकॉर्डेड आसा, बट आय टू आय कॉन्टेक्ट आसा पळय ताणें वच फरक आसा. आतां मस्त लोकांक ते रेकॉर्डेड वाजले कितले लोक तयार केले ते जायना. हांगा कशें आयकतना तुमकां गुरू एक दृश्टी पडटा गेले एक्सप्रेशन आसता, तुमगेलें दृश्टी केंद्रीकृत जाता, हांगा रेसिप्रोकल आसता. म्हणजे ते कशें आसता ते फोर्स तुमी घेताची हागल दृश्टी थंय पडटा, तसो एडवांटेज थंय येना. तें कोण तें हाजे पुरतें येना फॉर्मेलिटी म्हण आसा न्ही, फूड न्हय रे चुकल म्हणून येना आमकां कशें मेळटा. इट्स नॉट लायक दॅट. तें ना अनिवार्य कारणार येना तें, बट इट कॅन बी अवॉयडेड अदर थिंग्स यू कॅन अवॉयड इट न्ही. आमी तशें करना तेका वचपी कशें आसना हांगा मेळटा तें तशें न्ही. आतां हांव सांगता तात्पर्य खंय म्हळ्यार हांव प्रॅक्टीस केलें तेन्ना मातशी खंयचे एक आध्यात्मीक कृत्य आसूं मार्गडलेलें आसूं अनिवार्य प्रसंगार हांव हें केल्या शिवाय नॉट बिकॉज ऑफ एनी मॉनिटरी कन्सिडरेशन्स म्हळ्यार पयशे चूक म्हणून कॉम्प्रोमायज तशें केलें ना. अनिवार्य परिस्थितीचेर केलें दॅट टू व्हेरी एक्सेप्शनली. तसोच खंय तरी एकच वेळ केल्या शिवाय रिपिटेडली हांव केलें ना. बट थोडे लोक खंय जालें म्हळ्यार रिपिटेडली तें करचें आज गेलें जाता फाल्यां गेलें जायना. सो ज्ञान ऑन इट्स ओन तें वतना ताका भगवंताची कृपा जावका. आनी सेकंड खंय म्हळ्यार तुमकां तत्वज्ञान प्राप्त करून घेवका. तुमी कसं प्राप्त करून घेवका तत्वज्ञान प्राप्त करून घेवका. आनी तें तत्वज्ञान तुमकां कोण बोधन करता म्हळ्यार गुरू बोधन करता. आतां सुमार तुमकां आतां अज्ञान वत्या कारण कशें म्हळ्यार तुमकां बोधन जालें न्ही, पण पुस्तक वाचलें की ना वाचलें वाचनाशिल्लें कोण ना परत वाचलें चडच वाचलें सुदारणी जालें की ना वाचलें म्हणून चड ना भारी छंद आसता कळ्ळें इंट्रस्टींग आसली बट नो चेंजीस. आतां कितें जाता तत्वज्ञानान आमकां लागीं चेंज जाता आसा. हे दोन भागात तुमी पर्टिक्युलर उरका. ज्ञानार्थ म्हणटा एक म्हळ्यार भगवत कृपेक पात्र जावचें. आतां आमगेलो प्रश्न ना इतर लोकांचो. सेकंडली तत्वज्ञान प्राप्त करून घेवका. तें तत्वज्ञान तुमगेलें ज्ञान न्ही, तें गुरुमुखान तर आयलें मात्र तें तुमकां तें ज्ञान भितर वचना जाल्यार तें ज्ञान भितर वचना. वयचे वरी वता तें. सो जीवन म्हणून तें पुरो आसा. रियालिटी आमी पुरो एक्सेप्ट करता. ते कोण नारद आनी कृष्णा विचारलें खंय देवा पुरा लोक दुख्खी कसो जाल्या म्हणून. आतां एक फ्रँकली तुमी एक अभिप्राय दिवचे पुराय लोक एक प्रकार एक दुखी आसा की ना आसा न्ही आसा न्ही की सुखी आसा आसत न्ही खंय ना खंयचे एक आसा पळय की न्ही. मे बी इकॉनॉमीक प्रॉब्लम की हेल्थ प्रॉब्लम आनी कसले आसूं की जॉब ना इनकम ना खंय तरी सर्व लोक दुखी आसात. तेन्ना कृष्ण म्हणटा सुख दुख परलोक आशिल्लें तें जाल्यार तागेलें मुखार उत्तर पळय तो कसो म्हणटा म्हळ्यार मनुश्य कशें जाल्यार दुख भोगता म्हळ्यार ताका सूख मेळ्ळें म्हणून. ताका सूख मेळ्ळें म्हणून हाका दुख्ख आपणाक मेळना म्हणून हें पळयल्यार वयता. आज मनीस पळय ताका कंपेर केलें जाल्यार कांय प्रश्न येना ताका. मनीस एकलो आसता पळय की ताका सूख दुख्ख खंयची कल्पना येना तें. आनेक आयले नंतर तो प्रश्न आयलो तो डेली एक शर्ट घालता मागीर एकच शर्ट मागीर सान घाल तागेलें व्हड घाल थंय गेलो म्हणून ताका कळ्ळें म्हण ताका म्हणटा हांगा थंय वचनाका अशें वचून बेनिफीट कसो ना कळ्ळें पळोवन निघून हांगा वगत सूर जाता मागीर इतलें सान आसा तागेलें व्हड आसा हांगा घेवन काडल्यार घरा परत प्रॉब्लम. रियलिटी बेस्ट ताणें आन्सर दिल्लें आसा कारण कितें म्हळ्यार हें खाली ताणें एक फिलॉसॉफिकल अशें म्हणून दिलें ना ताणें इट्स प्रॅक्टिकल ऑल्सो. केन्ना पळयात तुमी तुमगेलें दिसल्यार तुमी आराम उरता आनीक कडेन मात तें घालता कळ्ळें न्ही तसो मरे तूं इतलें वचून हेंच कितें गेलें म्हणून ताका पयशे दिसता तो पळय अशें करून तशें करून तशें जालां आनी तूं अशें आसा म्हणून
हाका आराम आशिल्लो तेचो दिवस आनी एका फंड घालता म्हणलें थंय मागीर परत तो डिस्टर्ब जालो. थंय तशें हांव म्हणटा तसो लोकांक सांग तुमी करनाकाच म्हणून. सहज आमी दोन प्रकार कर्म करताचे. सेल्फिश स्वार्थपर, विशय आसक्ती म्हणटा तें. विशय आसक्ती स्वार्थपर म्हळ्यार सेल्फीश. आता तुमी खंयचे प्रकार कर्म करताचे. सेकंड परमात्मा प्रित्यर्थ. एक अंगल खातीर अंगल प्रित्यर्थ. दुसरा देवाला प्रित्यर्थ. आता तुमी खंयचे करता अशें सांगा. फस्ट. सो तुमगेले स्वार्थपर कर्म आशिल्ले निमित्त तुमकां क्लेश, कश्ट, दुःख परांत आसा. कर्म तुमगेलो स्वार्थ आशिल्ले निमित्त तुमकां परत त्रास काडचो पडटा. अंत क्लेश आसा तुमकां. देवाला प्रित्यर्थ कर्म करता पळय तुमी तांकां त्रास आसा की. असं सिंपल एक एक्झाम्पल घेया. तुम्ही म्हणटाचे हांगा कसं जायना, घरा गेल्या नंतर जाता. हांगा कोणा खातीर करता तुमी. अल्टिमेटली आमगेलें बरें अपराध, बट देवाला म्हणून करता न्ही. घरांत कशें करता, म्हगेलें म्हणून करता तुमी, म्हगेलें घर. हांगा आन्सर आसा, हांगा डिफरन्स आसा. हे स्वार्थपर कर्म केन्ना करताचे आमी थंय क्लेश आसा, प्रॉब्लम आसा. देवाला खातीर केलें तेन्ना तो सगळे दिवस केलें तिका टायर्ड जाय. घरांत आमी कॅल्क्युलेटेड आसा, तितले तेन्ना न्हीद खा, तितले तेन्ना हें खावं काय हें पळोवता. हांगा ते कसो तुमकां भूक न्हीद येता आनी कसो हें घेना. आनी प्रॅक्टिकल मेनी टायम्स आमकां कशें जाल्लें आसा. एक वेळ आमी 12 घंटा सकाळ च्या पिल्ले आसत कामाक आमकां. कोणाक उठ घासूं ना तो. आनी तें काम म्हणल्यार खाली पेपर वाचचें न्ही तें पुराय हेवी काम तें. आनी एक वेळ थंय जालें आमी ते चड हें करता न्हू. 4 घंटे राबयले, 12 घंटे जाले की कोणाक थंयच्यान वचचें मन जायना. थोडे खंय तरी एक टायम फिक्स करता न्ही. 12 घंट्याक मागीर आमकां मदीं च्या ना हें नाका. परत लोकांक उदक कशी वेळ येता तें पळोवचें. हें देवाला खातीर पळय, कोणाक कश्ट. आनी तेन्ना परत कसो तो परत खड्डो पिता परत. ते पारा ही चामडी चाण घालून घालून मारता भशेन घटघट पांय टायर्ड जालें. आतां घरांत तर तशें न्ही. थोडो वेळ जाले नंतर पूर जाता, वचून फॅनाला बसलो, कोल्ड पिलो, हें परत जाता. सो अध्यात्मांत एक साधन म्हळ्यार एक प्रकारचें आमी ध्यान, नामस्मरण, जप हें परा करता. आनी खंयचे जप आमी स्टार्ट करतना इनवेरिएबली ओम येतात. कृष्ण गायत्री आसूं, गायत्री जप आसूं, लक्ष्मीर आसूं, ओम इनवेरिएबल येता. म्हाळशें सुद्दां आसा. आतां ते ओम म्हणटा ताका ताची सिग्निफिकन्स मस्त आसा. हें फस्ट एक सावंड आयले पत्युद्भवता तो ओम. तुमी मद्दां आसतलें आयकलें आसतलें. ताच्यान परत उद्भव जाले. तितलें न्ही, हे सर्व सृश्टी निर्माण खंयच्यान जालें की म्हळ्यार ते ओम शब्द स्वतंत्रान. आनी ओम म्हणटा पळय तें कशें करता म्हळ्यार आमकां ते लायफ एनर्जी आसा पळय, ऊर्ध्वमुख म्हणटा ती तशी तशें करता, सकल न्ही. आतां आमगेली एनर्जी कशी वचता, सकल आशिल्ली एनर्जी वयर येवंक न्ही. तें आमकां ओम केन्ना तुमी लायता तें आमकां हेल्प करता. सेकंडली हें नामस्मरण ओम केन्ना आमी उच्चार करताची नेगेटीव फिलिंग्स परत वता. निराशा, नेगेटीव फिलींग आनी खंयचे तरी हेल्थ प्रॉब्लम आसल्यार डिसअपॉयंटमेंट हें परत वता. तुमी हें प्रॅक्टीस करून पळया. तेच प्रमाणे ताजे अनेक बेनिफीट कशें म्हळ्यार आमगेलें कसं एक आत्म म्हण आसा पळय शक्ती तुमगेलें ऑलरेडी आसना शक्ती ताका आनीक बल दिता. स्ट्रेंथन्स म्हणटा न्ही, ताका आनी एड करता तुमगेले शक्तीक. इन एडिशन पयलीं आमकां मात कसलें वचनाशिल्लें. आतां ज्ञान म्हणटा ग्रहण करची कॅपेसिटी येता. पयलीं तो मात्या वचनाशिल्लें कसो म्हणून आयकत आशिल्लें वता आशिल्लें. थोडो मायंड घेता. आतां तशें न्ही. बिकॉज ऑफ दीस
रिपिटेशन ते ज्ञान ग्रहण करची कॅपॅसिटी ते सामर्थ्य तुमकां लागीं वाडटा. दॅर आफ्टर अनेक बेनिफीट करता म्हळ्यार तुमकां टोटल ट्रान्सफॉर्मेशन म्हळ्यार मायंड, काया वाचा मन परा म्हणटा, शरीर मन बुद्धी पुरा क्रियाशील जाता, एक्टीव जाता पुरा, ऑल पॉयंट्स बिकम एक्टीव. तेन्ना कशें जाता म्हळ्यार यू कॅन टेक करेक्ट डिसिजन, प्रॉम्प्ट डिसिजन, कुठले डिसिजन घेवचे जाता. पयलीं तशें न्ही, करचें नाकी मात्र तशें न्ही. हाजी इफेक्ट अशें आसा म्हळ्यार यू कॅन टेक अ वेरी प्रॉम्प्ट डिसिजन, त्वरीत डिसिजन म्हणटा न्ही तें घेवं येता. तें तुमी पुरा प्रॅक्टीस करून पळयात तशें म्हणून. आतां उदाहरण जर घेतल्यार मस्त लोक आतां ध्यान किंवा परत नामस्मरण करता न्ही, तांगेलो कॉन्फिडन्स लेवल वाडयलो आसता. वाडला की ना? वाडला न्ही? कॉन्फिडन्स लेवल वाडटा, बल वाडटा तागेलें. आतां रियालिटीन टेस्ट केलें, तुमकां दिसता की यू आर मोर कॉन्फिडंट दिसता, बल वाडलें म्हण दिसता की. डू यू फील वीक एनी टायम? नाही जावंक जाय म्हळ्यार हें परत कशें करून साधन. आतां देवपुजा परत कसो केला की म्हळ्यार मायंड डिसिप्लीन, कॉन्सन्ट्रेशन जावंक आमकां. सद्यान आतां खंय जाता म्हळ्यार तें लक्षांक उरता आनी तुमी ताजेर वता उरताचे. कशें कशें कॉन्सन्ट्रेशन वाडटा, इंट्रस्ट लेवल वाडटा, तेन्ना तुमी स्ट्रॉंग जाता. म्हळ्यार आमगेली ती एनर्जी आसा खंय डिवायड जायना. पयलीं कशें डिवायड जाता एनर्जी आमगेली, हांगा थंय लीक जाता, हांगा लीक जाता. आतां सान एक उदाहरण घेवया आमी. पायपांतल्यान उदक येता पळय की न्ही, थंय तें होल आसता कसो जाता, मुखार येतना तें बारीक जाता. खंय जर पायपांत होल ना जाल्यार हांगा येता पावरफूल फ्लो आसता ताका. तशींच आमगे ती एनर्जी म्हणटा पळय, बिकॉज ऑफ डिस्ट्रॅक्शन तें थंय तें परत लीक जाता आनी तें खंयचे इफेक्ट मेळटा तें मेळना. आतां तशें न्ही, आतां तुमकां कशें जाता म्हळ्यार इफेक्ट ताजे मेळटा. दीज आर ऑल पॉजिटीव डेवलपमेंट्स. तशें एक सायंटिफीक एनालिसीस आसा, तान म्हणटाची आमगेलो ब्रेन आसा पळय तांतूं 14,000 सेंटर्स आसता. कितले? 14,000 सेंटर्स. अशें केला 14,000 तुमी 100 म्हूण घे पर्संट इन टर्म्स ऑफ पर्संटेज, आनी तुमी एक गॅस करात तांतूं 100% कितले तें? आं, आतां कितले तुमगेलो वर्क करता आसतले? सादारण सांगा अशें 50 की 70 की 80? सांगता कसो तुमकां ओगी एड करना इन केलो 25. रायट ना. साधारण सांगता कसो नासता? आं 30. हां 30. आतां कशें सांगू तुमी 20 30 म्हणून? ओगी केन्ना इन 25 म्हळ्यार इन 20 म्हळ्यार मजा म्हळ्यार इंट्रस्टींग म्हळ्यार इट इज वर्कींग ओन्ली 2% ऑफ द कॅपॅसिटी. कितले? खंय गेले तुमगे 2020? कितले सेंटर आसा तुमगेले? 14,000. हां, 2% ऑफ दॅट यू कॅल्कुलेट. 280 न्ही, 208. 1%. 14 जालें न्ही, 140. हां, हार्डली 2% तुमगेलें सेंटर वर्क करता. म्हळ्यार पळय कितलें आमगेलें वेस्ट जाता. ह्या परस लक्ष दवरून तुमी कसो करता की म्हळ्यार ती एनर्जी आसा पळय आमगेली त्यो एक्टिवेट करची पळोवपाक. देवान परत दिलें तुमकां आतां, हें परत सेल्स आसा न्ही तें परत दिलें. देवान दिले नंतर उपयोग करना जाल्यार कोण कारणीभूत? आमीच कारणीभूत. म्हणून आमी कसो करता की म्हळ्यार देवान दिलें कसो आसता पळय तें परत फूल युटिलायजेशन करता. आनी हाजी हें म्हणलें पळय एनालिसीस ओमकार हें परत मेळ्ळें नंतर ते पुरा सेंटर्स ओपन जाता. खंय जाता? पुरा सेंटर्स ओपन जाता. आनी पुरा सेंटर्स जर ओपन जाल्यार कोणी जाय म्हूण ना तुमकां. यू आर द रुलर. आमकां तें पुरा प्राप्त जाता.
तसं मेळ कपडा ते डिफिकल्ट आसा बट इवन तेन्ना कंगूस की यू शूड नो दॅट इट कॅन बी ओपन जाल्यार एक लक्षांत दवरप गुरू कृपेन गुरू आशिर्वादान परत साध्य आसा जायना म्हूण ना तें फूल फायनली कसं आसता म्हळ्यार सगळ्या मनांत येवका सगळ्या मना येयल्लें हरिमत गुरुमत हरिमत म्हणटा हागेन तो केन्ना काण उडयना आनी हो जाल्यार तुका वगवेगळे रिकमेंड करता कळ्ळें तो गेलो हें म्हणटा करना कळ्ळें ते एवरीबडी हॅज टू अंडरगो दॅट परत तें स्कॅनिंग आसा न्ही तो परत स्कॅनिंग करू करता आनी ते रिपोर्ट कोण भरता आमी स्कॅनिंग केले नंतर डॉक्टराले वतात वयके तेन्ना डॉक्टर ते मेडिसीन तो दिता स्कॅनिंग करतलो वगळटा कसं न्ही कळना तें कितलें करून रिपोर्ट दिवचें मेडिसीन दितलो कळना तो तशें हांगा पोर हें करून घेवन तुमी तें पडटा साजी देव कोण देव खंय आसा हें जर आमी प्रयत्न करता टू नो तें तागेले कृपा कटाक्षान मात्र साध्य आसा ताणेंच परिचय कोण दिवका आमी करता तागेलो परिचय कोण कोण दिवका देवान कोण दिवका गुरूल परिचय गुरून कोण दिवका आतां आमी म्हणटाले अशें तशें म्हण बट आमकां फुडा परिचय जायना दिव्य शक्तीचे पुरा कल्पना आमी केना ताजे खातीर प्रत्येकान कसं करपाक म्हळ्यार तागेले कृपेक पयलें पात्र जावचें ताजे नंतर तुमी ट्राय टू अंडरस्टँड युवर सेल्फ फर्स्ट कसं जालें तागेले कृपेक पात्र जावप तागेले कृपेक पात्र जाता म्हळ्यार तुमकां मार्ग मेळ्ळा आतां खंय खंय पडटा आशिल्लो वय की न्ही आनी आतां एकक लायले 15 वर्सां पयलीं सिमटम्स पळयल्यार इतलें वर्स काण नाशिल्लें आमगेले मुखार सुमार केस आसा आमी पळयल्या न्ही 15 वर्सां म्हाका सिच्युएशन पळयल्यार खंय वचका आशिल्लें नाजाल्यार खाय म्हणटी BP की खाय शुगर की अनेक नमुने आसा न्ही तांकां परत हेल्थ प्रॉब्लम न्ही ही डिसीज एटॅक करता आशिल्लें आतां तशें कांय ना सो रिपिटेडली आमी मेळ्ळ्या बरी आमगेल्या जिवनांत तूं पुरा अनेक घटना घडटा आसा ती तें कशें घेता तुमकां जाणता आसा परत देवी संकल्प प्रमाणे जाता आसा म्हण आमी कोणें दुख्ख करना येता हांव केन्ना म्हणटा आसा दड उदकाट सोल्युशन न्हय आयज म्हाका दिसता सुमार लोकांक कमी जायना की तें चालू आसा कितें कमी जायना आतां रडच ना केन्ना ना नेवर देव बंद जावपाक तो बरो बंद जावपाक कसो जाल्यार आतां कसो गोश्टी देव केन्ना आसा तुमकां रडच कसो जाल्यार देव तुमकां जाय आशिल्लो तेन्ना रडच कसो जाल्यार ते प्रश्न येना ते आनी दूख जालें म्हण रडच जायना कित्याक देवाक संबंद ना मग शरिराक संबंद आशिल्लो पुरा जिवनांत तूं देवालो संकल्प प्रमाणे जाता आसा आनी देवालो संकल्प आमगेलो हितकर आसता आमगेलो बरेपणाक आसता तो म्हण कोणूय तांकां तूं रडचें दुख्ख काडचें कांय कर आनी कशें करता आनी येवं म्हळ्यार येना येवनाका म्हळ्यार येता तुमी कशें करता आतां आनी इतलें दी म्हणटा तें म्हणना तें आनी वाडल्यार कशें करचें म्हणटा कितें तुमी केन्ना म्हणना ती कोणी म्हणना कितें आनी इतलें दूख जावं कोणी म्हणना आशिल्लें दूख म्हण देंव म्हणटा तें दूख जाल्यार टॉलरेट करचें नाका बेर करचें आतां एक सिंपल एक एनालिसीस बी प्रॅक्टिकल जिवनांत तुमी मस्त घटण जालें न्ही लायफान तूं रिकलेक्ट करता की ना करता न्ही लायट फ्रॉम युअर चायल्डहूड आतां तुमी सुखद घटण जास्त रिकलेक्ट करता काही दुख्खाचें हें चुकता आमकां आमी खंय चुकता म्हळ्यार कळ्ळें दुख्खकारक कसो नासता कश्टकारक आमी सान आसतना आमगेलो कश्ट सान आसतना आमकां तें नाशिल्लें आशिल्लें केन्ना सांगना की पळय कोणें सांगना पूण नाशिल्लें तो सांगता बसता ताजे खातीर तुमी फस्ट कशें करपाक म्हळ्यार बिटर एक्सपिरियन्स शॉर्ट फॉरगेट हें मेन केन्ना उडकास काडनाका कोण कशें आसता म्हळ्यार ना पयलेच बरें ना तें येवनी तें आयलें आनी परत उडकास काडटा उरता कळ्ळें पयलीं तूं तशें आशिल्लें म्हण कळ्ळें आय एम एवर हॅपी म्हणटा पयल्या सेकंड तांकां सूख आसा म्हणटा
इन्स्टेड ऑफ दॅट तुमकां कसं म्हणपाक म्हळ्यार आतां आनी कसं सुखी आसा तें कोण म्हणना तशें करून कित्याक म्हण मनुश्य तितलें हें ना ताका लागीं तितलें मॅटल म्हणटा न्ही तितलें तागेलें तें सामर्थ्य ना. आतां प्रॅक्टिकल एग्जाम्पल घेवचें आसल्यार रामान वनवास गेलो पण आमकां गोत आसा. हांगा परत लोकांनी काही काही ब्लेम केलें तुगेले खातीर तो गेलो न्ही तेणें हट जालो म्हणून. आनी केन्ना श्रीराम प्रभू वापस येता वनवास जाले नंतर काही तागेले क्षम मागता तिका तेन्ना कोण म्हणून गोत नाशिल्लो तागेले क्षम मागता तेन्ना श्रीरामचंद्र कसं म्हणटा म्हळ्यार तूं म्हारगडली कळ्ळें तूं तें क्षम मागचें योग्य न्ही. हांव समान आसा न्ही ती तें क्षम मागचें योग्य न्ही आनी व्हडल्या लोकांक परत परत सान्न लोकांक लागीं मागचें न्ही. तुगेले निमित्त म्हाका भारी उपकार जालो. उपकार केलो 14 वर्स वनवास काडले भारी उपकार जालो. मागीर तो म्हणटा भारी उपकार कशें जाले काय म्हळ्यार म्हाका सुग्रीव हनुमंत विभीशण तसले फ्रेंड्स मेळ्ळे एकल्याकीन तेकलो पळय तो वय की न्ही मारूच आसले आनी कसं जाय परत ताणें परत आम्हाला कॅर घेतलें सुग्रीव तशें एवर रेडी विभीशण रावणाल पाडसण हांगा घेत तो युद्धा वेळार ताका बोध करता तो आयकना रावण तसोच परत म्हाका मित्राक भेट जाली तितलें न्ही वनवास आसतना अनेक ऋषी मुनी तांगेली भेट जाली. आतां तुमी तशें आतां विचार करा तुमकां कसं मेळ्ळें की करता तेन्ना नाही बी प्रॅक्टिकल आतां तुमकां अनेक प्रकार कश्ट आयले तुमी म्हणटात आतां आन्सर आसा केन्ना तुमी हो मार्ग मेळ्ळा तुमकां मेळ्ळा केन्ना सहज येनाशिल्लें तुमी हाका येता आशिल्ली ना दॅट इज वाय पळय आतां बरें पुरा कश्ट आशिल्लें येता म्हणून तांतूं तेंवय ना ताका खंय तरी एक पुनर्जन्म जावं माजगडल्यान जावं देवाला अनुग्रह जावं पयलें म्हणलें आसा आमी हे मार्गा येवकार देवाला अनुग्रह त्या लेखार तुमी देवाक कितलेंय थँक्स म्हणटा की उणेंच आनी दुड्ड दिलें येना पयशे दिवन वचून देवाला एक गांठ दवरलो म्हण तो तुमकां अनुग्रह करना आमी कसले नाशे देवान आमकां अनुग्रह केले केन्ना तरी किंचीत भक्ती म्हणटा आनी तें केले निमित्त आमकां देवान इतलो बरो व्हड ऑपॉर्च्युनिटी आमकां दिलें आनीक तुमी आतां क्वेश्चन घालून घेवका त्या देवान दिल्ली संदी पुरा तुमी प्रॉपरली यूज करता आसा की ना ताका कोण कारणभूत आमीच म्हूण ताका तुमी आतां कितें करपाक म्हळ्यार वेन एवर यू गेट ए चान्स हांव केन्ना म्हणटा देवाला केन्ना केन्ना चान्स मेळटा सेव कर डोंट मिस इट ते गेले आनी आमकां मेळना तेन्ना म्हणटा ना दिवका आशिल्लें करता आशिल्लें तें जालें तें जायना तशें सो वेन एवर यू गेट ए चान्स टू सर्व न्ही यू सीज इट डोंट मिस दॅट ऑपॉर्च्युनिटी सो हें परा चलती नाम गाडी म्हणटा ती जाल्यार एक लक्ष दवरता तुमी जिवनांत उद्देश कसो म्हळ्यार देवाक भेटी देवाला साक्षात्कार मोक्ष हें तुमी विसरनाकात कसलेंय करात आनी मातसो वेळ आमी ट्रेडर एग्जाम्पल घेतलेलो आसा पुरा करता कसं करता चॉकलेट घेता खेळटा आम्हा लुडो आसलें तशें लावन येता निरंतर ताका लावचो लुडो आसता ट्रेडाक तशेंच आमी पुरा कसं केलें की तें लायफ कसं एक गोल आसता पळय एम तें आमी केन्ना विसरना सो ताका आमकां हरी कृपा जावं गुरू कृपा जावं गुरू कोप जावं हरी कोप जावं आनी हांगा एक म्हणलें आसा हरी मुनिदरे गुरुविನ ಬೆಳಗ್ಗೆ ಹೋಗುವೆನು गुरू मुनिदरे यार ಬೆಳಗ್ಗೆ ಹೋಗುವುದು हें कोण कबीरदासान म्हण ती वाट बंद जाता म्हणटा तशें न्हू आतां गुरू देवाला कसं जालें तो खंय तरी गुरू ताका प्रार्थना करून करता बट गुरू हांकां कोणालें कांय करचें ना ताका तो कोणालें वच्चें म्हणून कबीरदास दुकान म्हणटा आसा सो हें आमी रियलायज करून घेवन दोगो लोकांक कृपेक पात्र जावचें तशें पळोवन घेवका तें कसं जालें की म्हळ्यार गुरू सर्वशक्ती समन्वित सर्व देवमय पुरा आसा देव देवी पुरा सर्व लोकांक काय आसा तें मूल फंडामेंटल तत्व खंय तें परतत्व म्हणटा तें गुरुतत्व अनादी तत्व आसा तें परतत्व ताजे कडेन सुप्रीम खंयचें तत्व ना
गुरु म्हळ्यार हांगा व्यक्ती न्ही, तो व्यक्ती तें तत्व रिप्रेजेंट करता आसता तिथे. सो हांगा व्यक्ती कसलें वॅल्यू ना, वॅल्यू अशें कसलें लायक म्हळ्यारी तें तत्वाक. सो आज आमकां शरीर प्राप्त जालें. शरीर कशाला प्राप्त जालें? धर्म रक्षणाक. कशालाक? धर्म कार्याक, धर्म रक्षणाक. आता प्रायोरिटी कशाला दिता तुमी? धर्म रक्षणाक की शरीर रक्षणाक? नाही नाही, आमी खंयच्या दिवकात हां तें करता. धर्म रक्षण केल्यार शरीर रक्षण जाता. खाली शरीर रक्षण केल्यार धर्म रक्षण जायना. म्हण तुमगेलो धर्म खंयचो की म्हळ्यार दी धर्म रक्षण हेंच तुमगेलो बेसीक धर्म जावका. सो ऑल शूड ट्राय नाव. आतां धर्म रक्षण करता तुमी विशेश करता म्हणना, कसं जाल्यार म्हळ्यार तुमकां गुरू प्राप्त जाता तर तुमगेलो मुखार पुरो करता आसा. आतां तुमी करचें काम आसता पळय, पार्ट ऑफ दॅट ओन्ली न्ही. गुरू एक धर्म कार्य की पुरो लोक इनवॉल्व जाल्ले आसा तांकां. तो देवालो संकल्प तो. तुमी आनी ताजे ಬಗ್ಗೆ विशेष करता म्हणना. आनी एक वेळ गुरू प्राप्त जाले नंतर आनी ताणें मातशें कसं हें करता म्हणना. देवान हांगा बसकार कसं करून दिवका म्हण तो दिता, सगळें तें करत दिता. ऑटोमॅटिकली तें जावन वता. एका वेळ तुमकां कल्पना उरना की तें तूं तें करता आसतना. आनी तें कल्पना नाशिल्लें बेटर, नाल्यार आमकां अहंकार येता. सो धर्म कार्य आतां तुमकां कळ्ळें की हें इम्पॉर्टंट, आमगेलें शरीर इम्पॉर्टंट न्हय म्हणून. खंयच्या स्टेजार आसा तुमी? शरीर इम्पॉर्टंट की देव इम्पॉर्टंट? आं गट्टी म्हणका. हां देव आयकलें. बट बाकी लोकांक येना तें. बाकी लोकांक येना. येवका तो म्हळ्यार सिटी पळय ममान कशी म्हण पळय तशी त्या लोकार घट्ट येवका. देवाक आयकूंक येता, तुमी म्हण तुमकांच आयकना. एनिवे हें एक लक्षांत दवरा तुमी. धर्म रक्षणांत शरीर इम्पॉर्टंट न्हय, धर्म कार्यांत शरीर इम्पॉर्टंट न्हय. नाजाल्यार आमकां मस्त लोक शरिराक वॅल्यू दितना. आदना फाल्यां वचचें तें तुमी कितलेंय ताका मॉलिश करा, कसलें विटामीन घ्या, कसलें फ्रुट्स खाया, एक ना एक दीस वचचेंच पळय. म्हण हाजे अर्थ तें वगवेगळी कॅरलेस करचें म्हण न्हय. आमी पयलीं कॅर घेता आसा न्ही, घेवचे तितली कॅर घेवपाची. बट मस्त कॅर घेतलं प्रयोजन ना, तें काय आयुश्य काय वाडना. हें एक लक्षांत दवर कळ्ळें. नुवरा एवढी जायना, नुवरूच जाय. आतां नुवर आसतना बेगीन प्रॉब्लम कमी जावंक इतलेंच आमगेलें प्रयत्न. सो आदी कर्म जन्म जन्म आयलो म्हणून कर्म करताची. कर्म फल सुख आनी दुःख. वास्तवीक दोन्ही करेक्ट नाही. सुख ना दुःख ना, पूण ताचे मनीस सदां सुखी म्हूण. आतां दुःखी कशाला जालें की म्हणे मानून घेतलो. एकलो पळय तुमी, एकलो आशिल्लो तेन्ना खंयची कल्पना ना. तें जंगलांत कसं मेळटा तें भायर कसं पळयलें ना. ताणें कार पळयलें ना, बंगले पळयलें ना, टीव्ही मोबायल कसलें ना. आराम आसता तो. पयलीं परत तशें आसा न्ही. आनी जाल्यार तुका हिमालयांत आसा केलो. ते कशें जिवन करता म्हण तें कळना. हंड्रेड्स ऑफ इयर्स देर देर. भायर प्रपंच कॉन्टॅक्ट ना तांकां. आमी इतलो पुरो हांगा आसून आनीक आमकां तृप्ती ना. आनीक जाय म्हणलें ह्या पुरा विचार घोळत आसता. एक तत्वज्ञानी ताणें एक नोट बरोवन दवरली. फिलॉसॉफर म्हणटा न्ही, टेबलार एक नोट दवरून दवरली, टुडे म्हणून. इतलें जालें. हिंदू म्हळ्यार टुडे. आतां तुमी कशें इंटरप्रेट करता ती? डोंट पोस्टपोन. कळ्ळें तुका? आतां तुका सपोजींग तुगेल्या टेबलार कोणें बरयलें अशें कर. तागेलें सोडा. तुगेल्या टेबलार एक नोट आसा टुडे म्हणून. तूं कशें करता? कर काम. कशें घेता तुमी पुरो? बट करता की तुमी तशें? न्ही पॉयंट इज आतां टुडे म्हळें तुमी आयच्या आयज कर काम. ओके करता आसता की तुमी? आं तेंच म्हणचें. ताणें बरोवन दवरून प्रयोजन ना. सो ताणें बरोवन दवरून कशें म्हळ्यार तो म्हणटा फाल्ले विचार करनाका तूं म्हूण. मिनींग व्हेरी सिंपल. फाल्यांचो विचार करनाका तूं कळ्ळें. दीस मोमेंट टू थिंक म्हूण. आतां हो मोमेंट
आमगेलें आसा पळय न्ही, नेक्स्ट मोमेंट यू डोंट नो न्ही. एक मोमेंट आमकां कळना नेक्स्ट कसं जाता म्हणून. आतां भुकंप आयलो की सडन एक कोलॅप्स जालें बिल्डींग. आतां तें वॉर जालें तेन्ना सडकलें बॉम्ब येवन पडटा. तो एक मिनटा पर्यंत समज नेक्स्ट एक मिनट ना. तशें हे क्षण म्हणटा न्ही अध्यात्मान म्हणटा हें आमगेलें आसा म्हूण ताजे तुमी उपयोग करचे पळया. तें सोडून फाल्यां करें, परां करें, रात्री करें, सांजे करें. चड लोकांक तशें आसा, नायट बांदता सांजे बांदता तशें न्ही. सो आदी आमकां दुश्ट तशें ती सात्वीक लोकपुरा आसा आनी दुश्ट कोण आसा पळय तांकां परमात्मा पवित्र चरण केन्ना मेळना. मस्त एग्जांपल आसा ते विमुक्त जाताची. ती गोड तांकां कळना जाल्यार आमकां सात्वीक लोकांक ताजे अनुभव आयिल्ले आसा. म्हूण हे परमात्मा ते कसं आसा आदींच आमी प्राप्त करून घेवका. कसं करचें आसा तुमी आदींच करा आनी तुगेलें आज कसं आसा तें पळय. आशिल्लो विचार कर, नाशिल्लो विचार करनाका. आशिल्लो कोणें विचार केला केला कोणें विचार करना बेगीन. आतां एक विचार करा तुमी तुगेलें कसं कमी आसा बसून विचार कर. कमी आसा कितें सगळें कमी आसल्यार खंय मनांत कमी आसा. मनांत कमीपण म्हणटात पळय की न्ही प्रॅक्टिकली पळय की न्ही. खंय कमी आसा का तुगेलें ना. आनी केन्ना पेप्सी करून केन्ना तोंड कसलें सांग जाता आमकां. म्हळ्यार खंय तरी म्हळ्यार आमकां बसके वी आर मेंटली बँकरप्ट. मायंड आसा पळय बँकरप्ट जालें, दिवाळ जालें मायंड. एक्चुअली रिच आसा आमगेले कडेन मागीर आमी ना तें म्हणून घेवन ताचे मागचे पडटात. सो तुमी आतां कशें करपाक म्हळ्यारी म्हगेलो पुरा आसा देवान पुरा दिला ना जाल्यार कितें म्हणटा. ना जाल्यार कितें म्हणना देवा कसो जाता धावेच मार दिना जाल्यार दिला म्हणटा कळ्ळें. म्हगेलो मर्यादा वता कळ्ळें. आख्खें दिवचें बरें कळ्ळें. कोणें तरी विचार लागता अशें म्हणटा तुगेलें तें ना म्हळ्यार कसं करता. म्हण देव कसं करता तागेले मर्यादा लक्ष करतला तें पुरा दिता. आनी देवान तुमी पळयलें तागेल्या कामाक केन्ना उणी करून घेनात. आनी एग्जांपल हांगा आसा न्ही आतां देवाला खंयची कामां उणी जाल्यार पळय हांगा तुमी. तितलें तुमकां देवा प्रेम उरता, प्रीत उरता, भक्ती उरता तेन्ना देव तागेल्या कामाक केन्ना उणी करना. तागेल्या कामाक केन्ना तो उणी करना. तागेलें काम कोण करता तांकां सुद्दां उणी करना. तागेलो शेव कोण करता तांकां उणी करना. आनी तो शेव करून तो उणी आसा म्हळ्यार कळ्ळें तो खंय तरी समथींग रॉंग. तो देवालो शेव करतना तुमी मुखार घालनाका ती तें नोट आसा पळय तें करेक्ट आसा तें. कर्म करतना तुमी कसं करता म्हळ्यार तें जिद्दीन करता. आनी तुमी फ्रँकली तुमी एक एनालिसीस करा विथ दॅट फोर्स यू आर डुईंग ऑर नॉट ना. म्हण तुमी करेक्शन करून घेवका हें. मागीर आमी नो नो म्हणटा तशें न्ही. विथ दॅट विगर म्हणटा न्ही विथ दॅट फोर्स यू हॅव टू डू. म्हण हांव कशें करता म्हळ्यार प्रॅक्टिकली आय एम टेलिंग केन्ना एक चान्स मेळटा पळय आमी तो पुरो हांव तो प्रयत्न करता. आय डोंट पोस्टपोन इट. तें शिकत जावं आनी थोड्या लोकांनी आमगेल्या ग्रुपान थोड्या लोकांनी क्वॉलिटी डेवलप केल्या ती जाल्यार तें हें करचें तें करचें आतां उदाहरण जालें. एकलो एक कसं बुकी जावका आनी कसं जावका कित्याक साधन आसा. हांव मस्त लोकांक म्हाका शिकयल्लें आसा. कोण एक स्तोत्र जाय म्हणटा खंय वचून हांवें पेटोवन दिलें. कोण मराठी म्हणटा तुका आमकां दिवका म्हूण तागेलें बरें जावका म्हूण आसलें एक तुमकां परत विचार येता. नाजाल्यार फाल्यां पळोवया परां पळोवया हें जायना. म्हण देवालान तुमी केन्ना मुखार करचें न्ही. हिंदू म्हणटा तें मोस्ट रिलेवंट आसा. सो केन्ना तुमी आतां कसं करता म्हळ्यार फस्ट हें जप करता खंयचें टुडे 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 कडेन ओम घेवन पयलें मागीर या टुडे टुडे म्हणल्यार खंय जाता म्हळ्यार देव म्हणटा कळ्ळें आतां कर आतां कर आतां कर म्हूण. मागीर तागेलें ध्यान करात. आदी सर्वांकिंत श्रेश्ठ म्हळ्यार परमात्मा आनी कोण तागेलें वंड घेता ताका श्रीहरी म्हणटात. ते चित्तचोर म्हणटा न्ही. हरी म्हळ्यार पळय तागेलें वंड घेतलेलो खंय तो पूण ताका हरी म्हणून नांव आयलें ताका ओगी नांव आयलें ना तें. तो पळय आमकां तांडून घेतालो
सर्वांत श्रेष्ठ संत म्हणटात कोण म्हळ्यारी श्रीहरी. कसं लाकी म्हळ्यारी ताणें तागेल्या कार्याक ताका अवश्य जर पोरांत श्रेश्ठ केलें काय हांवें दड म्हणलें आसा देवाक खेळप म्हणून आतां गोत्ता स्कीम गोतना दॅट इज डिफरंट. हांव तुमकां 2-3 सांगलें कोणाल्या तोंडाक कसलें येता म्हणून हें कळना म्हाका भारी एक आय लायक दॅट स्टेटमेंट वेरी मच. एक बायल मनीस हांव सांगलें तुमकां आयली की बरी हुशार आसा म्हणाली पोला करून घेवन आराम बसले हांगा म्हूण. म्हाका भारी हें जालें लोक कशें एप्रिशिएट करता पळय ते कसं म्हणाल गोष्टी की जाय जाल्यार पोला करून घेवन हांगा बसल्या म्हणून. आनी इट इज 100% रिलेवंट. म्हण देव कसं करता ताका जाय जाल्यार पोला आसा पळय कसं पोला निर्माण करून घेता नाजाल्यार आमकां बुद्धी घालता हें करा तें करा म्हणून आमकां दिसता तें कर हें कर म्हणून म्हणटा कितें तें जावका म्हण म्हणजे देवा जावका म्हण. सो देवा मना आशिल्लें आमी तें करता तेन्ना कशें जाता म्हळ्यार आतां पळय देव तें आनी मागना एक वेळ घेतले नंतर मागना. आनी हांव तुमकां मातशी मस्तोळ म्हणलें आसा स्टार्टींग एक वर्स करून जालें म्हळ्यार आनी तें कोणाक सांगचे विशय न्हय तो आमगेले आशिल्ले 2 की 3 रेशमी कापड तें रिपिटेशन जाता आशिल्लें. म्हाका मस्त बेजार जाता आशिल्लो तें नसोच म्हूण. आज तशें न्हय. आज कळ्ळें तुमकां आज तो प्रश्न येना ते 2 आशिल्ले ताका सुमार 0 एड जाले म्हण कोणाक वेवस्था करून घेतली देवान करून घेतली. देवाक बेजार जालें एक म्हाका सो देवा जाय जाल्यार पयला करून घेता नाल्यार कशें करतले मना उरता. देव करून घेता म्हणून आमी तशें न्हय आमगेलें करता आमी करता म्हण हांव म्हणटा कशें आतां आमकां एक देवाला पूज की आनी कोण कितें तुमकां भजन केन्ना कसं नासो आमी करता करचें देव करून घेता. हजार म्हणून देव करून घेता म्हणून आमी नुस्तें तशें न्हय आमी आमगेलें करता आमगेलें ध्येय श्रस न्हय तें तांचो घालता श्रम आमगेलो वचता. स्वाजी एकलो सांत केल्लो कृष्ण म्हळ्यार जायनाशिल्लें ताका थोडे लोक आसता ते पळयले आसतले देव म्हळ्यार जायना ताका एक प्रकार द्वेश येतो. तो कसो म्हणटा आशिल्लो कृष्ण चोर कपटी मोस करतलो पक्षपाती अशें पळय खंय वाजलें ताणें पयला वाजयलें ना ताणें तागेलो अवतार वाजयलो नासता ताणें वाजलें कृष्णान तशें मारलें तें परत वाजोवन तागेलो एक अभिप्राय जाल्यार तो आंजनेय भक्त आशिल्लो तें हरी म्हळ्यार जायना ताका. आतां हनुमंत जाल्यार हनुमंतान हें व्हरचें न्ही हनुमंत खंय व्हरता तागे लागीं व्हरता. हनुमंतानी महालक्ष्मी तें भक्त खंय तो आतां एक वेळ ताका दिसता अशें कृष्णा वयर म्हाका कसलो द्वेश ताकाच गोतना. आतां आमगेले सुमार लोक म्हणटा म्हाका तें जायना हें जायना तांकां गोतना तें कसो म्हण आनी समटायम्स यू ऑल्सो मे बी कळ्ळें इन अ पोजिशन यू मे गेट कन्फ्यूज व्हाय दीस फिलींग कळ्ळें भक्त न्हय म्हणचे गेल्यार भक्त आसता बट कृष्ण म्हळ्यार ताका जायना. एक वेळार तो डे टायमार नेल्यार बसून फोडचेच आशिल्ले फोडलाडू म्हणटा न्ही तेन्ना ताणें देवालो फोट पळयलो हो रांदता आसतना अशें आमी एक वेळ आमी पळयता न्ही देवालो फोट पळयलो ताका कसो दिसलें कृष्णा पळयता बरें दिसलें आतां कंसाक कशें पळय उठयला बसला कृष्ण दिसता आशिल्लो कल्पना तागेलें आतां हो द्वेश न्हय हो कृष्णाले कृष्णा पळयल्यार बरें जालें खंय ताका आनी द्वेश आयलो हो सोडना न्हय म्हणून द्वेश भावना कृष्ण कंसाक जाल्या परिस्थितीची द्वेश वाडत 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 गेलो आनी तो म्हणटा हो खंयचो देव हो म्हण कसलो देव म्हणटा हो कपटी कारस्थानी अशें पळय म्हणटा बसतो. इतलो बरें आलोचन तागेल्या मना येता तेन्ना ताका खंय जाता म्हळ्यार एकदम तो निद्दंत गेल्या बरें जाता. पयलीं अशें हें करता आशिल्लो न्ही तो मंपर म्हणटा न्ही अनुभव जाता ताका एक संख्य एक मायामय आसा पळय मुस्को म्हणटा न्ही ते क्लाउडी तशें एक एनवायरमेंट निर्माण जालें. क्लमेंट ताका खंय जाता म्हळ्यार एक तेजोमय रुपी प्रकट जाता एक तेज आसा न्ही तें प्रकट जाता एक उजवाड येता वातावरण परत क्लियर जालें
आणि त्यांना परब्रह्म जगद्गुरू कृष्ण कोळाला घेऊन त्या भंग्यान दिसता अगर दाखयलेले दिसता तेगेलो कळलं आसलें ते घेवन ते दिसता भंगेन दिसता तर तेगेलो इश्टदेव आंजनेय न्ही आशिल्लो ताका आंजनेय जाय आशिल्लो मागीर खंय जातलें म्हळ्यार हाका ना जाल्यार तो प्रत्यक्ष जाला तें आनी एक्चुअली ताणें कसलें केलें म्हळ्यार मारूती दिसता कोळाल परत दिसलें तशें म्हणलें केलो मुखार खंय जालें म्हळ्यार ताका मारुतीची कृष्णा बरें दिसलें पळय कशें देव कशें करता म्हळ्यार ताका खंय चिंत आसा तशें दिसलें ताकाच गोंदल जालो हें कशें जालें म्हणून मारुती कृष्णा बरें दिसता म्हळ्यार देव कशें मायेंत घालता पळय कळ्ळें तो तागेले पिक्चर दिना सो एक मुर्तीन दोन रूप दिसलें ताका कृष्णाले दिसलें आनी मारुतीले दिसलें म्हळ्यार द्वेश करता सुद्दां दिसलें प्रीत करता सुद्दां दिसलें म्हळ्यार दोनी एकांत आसा म्हणून जालें सो मारुती कृष्ण एकांत ताका दर्शन जालें सो ताच्यान ताका कळ्ळें की हें हांव धरिल्लें चूक म्हूण मारुतीन केलें तें दिसलें कोणें कृष्ण कृष्णान केलें मारुती दिसलो म्हण तागेलें अज्ञान निवारण जालें सो तें निवारण अज्ञान जेवण जावपालें कोण येवपालें देवानच ताका हेल्प करचें पडलें म्हण हांव म्हण चिंतलें की हें आमगेलें अज्ञान आसा पळय तें निवारण करता पयलें आमी तावळ घेतिल्लो आसा देवाल कृपा जावपाक आनी तत्वज्ञान ताका कळटा म्हण आमी घेतिल्लें आसा सो तशें हें कोणाक देवाल कृपा आसा तत्वज्ञान ताका जाता तेन्ना ताका ऑटोमॅटिकली हें ज्ञान प्राप्त जाता तो ज्ञान मार्ग ओपन जाता सो मागशी उद्धवान विचारलें तुका कशी प्राप्त करून घेवची म्हणून आनी ताजे बद्दल आमी अवलोकन केलें गुरूल महत्व शरिराचें महत्व भक्ती कशी वाडोवपाक आनी विशया आसक्ती विशय बुद्धी दवरनाशी संग दवरनाशी हें परत ताका उत्तर दिलें कशें प्राप्त करून घेवचें म्हणून मागीर उद्धव म्हणटा आसा देवा तूं एक वाटेन कर्म कर म्हणटा एक वाटेन कर्म दोश म्हणटा हांव कसो करता म्हाका कन्फ्युजन जाता म्हूण तेन्ना तो म्हणटा महत्व कशें देवाची प्रिती भगवत प्रिती म्हणटा न्ही ती अति म्हत्वाची देवाक प्रितीकर आशिल्लें कर्म करा खंयचें करा देवाक खंयचें प्रीत आसा तें तुमी कर्म करा म्हणून वेदोक्त कर्माच हरीक प्रीत शास्त्रान कसो सांगिल्लें आसा पळय तें कर्म तुमी करा सो इतलेंच कर्म देवाले ऑर्डर प्रमाणे ताका प्रीत जावं ताणें खंयचें सांगलें तुमकां आतां आमकां पळय देवान परत कर्म दिलें श्रीकर्म म्हण आसा अवसुल कर्म आसा बापसूल आसा पुचाल आसा तें परत आमकां दिलें तें कर्म केल्या पुरो तुमी तें कर्म कोन्न ताका तें अर्पण करता श्रद्धापुर्वक कर्म म्हणटा आतां तुमी परत एक लक्षांत दवरता आतां तुमी एक अशें धरा शिश्य जाल्ले आसा ती शिश्याले करता तुमी करता अशें कितें पळोवता तुमी दीस यू कॅनॉट चेंज नाव आतां म्हाका गुरू म्हणून बसयलें आय कॅनॉट कॉम्प्रोमायज तुमी धर्मच हांव करता तें कित्याक म्हाका तें पळयतालें आसा न्ही आनी आय एम ऑलवेज रिमायंडेड हांव क्षमा करता अशें केन्ना करता आसा आनी मार्शेल सुद्दां मागता आसा खंय तरी चूक जाल्यार क्षम करता आनी वाट तशी आमी प्रयत्न करता तितून अनुकूल करता म्हूण देवान अनुकूल करता आमी करचें न्ही तें सो फायनली आमी देवा लागीं मागचें कळ्ळें पण आमकां मनांत आसा देवा तूं अनुकूल कर म्हूण सो तशें तुमी प्रत्येक लोकां लागीं तशें फिलींग घेवका करता आसतना श्रद्धापुर्वक तुमी करचें कॅज्युअली यू डोंट डू इट म्हळ्यार कसं की फॉर्मेलिटी म्हूण आसा पळय नेवर डू पर्टिक्युलरली देवाला खंयचें आसा पळय आराधना पुजा जप मॅकॅनिकल तुमी करनाका 108 जालें फास्ट थोडे लोक कशें करता म्हळ्यार टी व्ही पळयता आनी करता 108 जालें जालें ताका एक मार्क जालें आनी मातशें पुराय जप करता कलेक्टीव मस्त लोकांनी तशें केलें हांगेले कशें की म्हळ्यार 10 crores अभियान 108 crores अभियान 50 crores थोडे लोकांनी कशें केलें कशें चण खाता टी व्ही लावता 3 things at a time
एक वाट्यान खाता आसतो, एक वाट्यान टी व्ही पळयता, एक वाट्यान गप्पा मारता, नंबर दिले. आज तुका 10 माल जाले, 15 माल जाले. ते कोणाका पावना, तुमकां पावना, देवाका पावना. तांकां एक कळना, कोण आयोजन केलें पळय, इतलें कोटी जालें. आतां इतलें कोटी जाल्लें आसलें, फुलां लोकांक राम मेळका आशिल्लो, मेळना. तर समथींग इज रॉंग. म्हणून आदी करता तुमी कशें करा म्हळ्यार, खंयचें काम करतना श्रद्धेन करा. आणि देवान कसं काम दिलें तेंच करता. शिष्यानं काम करता, गुरू काम करता. तांगें तुमी सुपरसीड करनाकाची, ओवरटेक करनाकाची. उद्धवा तो म्हणटा आसा, मोक्ष साधनेक 3 मार्ग आसा. ज्ञान, भक्ती आणि कर्म. हे मोक्ष साधन. ज्ञान, भक्ती आणि कर्म. आणि दुसरं खंयचे उपाय ना म्हणतो. हे खंयचे तुम्ही एक फॉलो करा आणि लिबरेट जाय म्हणून. आता ज्ञानयोग तो म्हणटा, सनकादी ऋषी मुनी, इंटलेक्च्युअल्स, रॅशनल कोण आसा तांकां ज्ञानयोग. तुका तांकां फिलॉसॉफी इनवॉल्व आसा ज्ञानयोगांतून. फिलॉसॉफिकल थॉट्स आर देर. सेकंड भक्ती योग, तो म्हणटा भक्ती योग देवता. देवतां परस भक्ती योग. आनी मनुश्याक कर्म योग. आतां परस मनुश्य आसा कर्म करता संवसारांत. सगळें जो ज्ञान करून बसना, कित्याक कर्तव्य आसा आमकां अशें न्ही. सो तशें ताणें क्लॅसिफाय केलें. कर्मयोग मनुश्याक, ध्यान योग ऋषी मुनी इंटलेक्च्युअल्स, आनी देवांक हें भक्ती योग. सो कृष्ण उद्धवाक म्हणटा आसा 3 मार्ग सांगितले आसा, ताच्यान तुमी करून मोक्ष प्राप्त करून घ्या. मुखार तो म्हणटा आसा, देवी इच्छेन कथा श्रवणांत तुमी गेले म्हळ्यार भागवतांतू की पुराणांतू श्रद्धा, भक्ती, विरक्ती, तेच प्रमाणे भक्ती योग सिद्धिप्रद 3 योग सांगितले आसा. भक्ती योग सिद्धिप्रद, ज्ञानयोगी भक्ती योग, कर्मयोग. तो म्हणटा पयलीं तुमी कशें करता म्हळ्यार संवसारी लोकांना ज्ञान पडला मागीर ताका संवसार पडला न्ही तो म्हणटा कर्म करा. कर्म करून निष्काम कर्म करचें. तर कोणें एस्केप करचें ना कर्म. घरच्या लोकांना पळोवका, तुमगेले जॉब आसता जॉब पळोवका, नोकरी पळोवका, बिजनस पळोवका. सो कर्म करा. पूण कर्म करतना तुमी तुमगेले खातीर करनाका, कोणा खातीर करता, देवाक हरी प्रित्यच करता. सो म्हणटा कर्म करून मागीर तुमी ह्या मार्गाक या, खंयचे भक्ती मार्गाक आनी ज्ञान मार्गाक तुमी येवका. आनी तो म्हणटा तुमी हें शरीर नाशवंत म्हूण लेखा. शरिरावर भरवस दवरनाकाची. पण भरवस दवरल्या भरवस दवरनाकाची. विनाश म्हूण लेखा कळ्ळें. केन्ना ना म्हूण जाता म्हूण तुमकां कळना तें. हें कल्पना तो करना म्हणटा म्हळ्यार सर्वत्र तो म्हणटाची देह, अभिमान, अहंकार सोडून घेवन हरी प्रित्यर्थ तुमी कशें करता म्हळ्यार तें ज्ञान प्राप्त करून घ्या. हरी संबंध आसलेलें ज्ञान प्राप्त करून घ्या. आनी ज्ञान केन्ना प्राप्त जाता तुमकां गुरू मुखांतर. आनी फायनली हांकां गुरू जाय तुमकां. तें ज्ञान तुमी खंयचें घेतलें प्रयोजन पडना. गुरू मुखांतर ज्ञान घेतलें तर मोक्ष मोल. सो तें ज्ञान घेवन तुमी मोक्ष प्राप्त करून गेले या म्हणून श्री हरी अशें म्हणटा आसा. सो देवान मोक्ष प्राप्तीक 3 मार्ग आमकां दाखयले आसाची. ज्ञान मार्ग, भक्ती मार्ग आनी कर्म मार्ग. तांगेले संस्कार, तांगेले पोजिशन, तांगेले इंट्रस्ट लेवल हें पळोवन ताणें पुरा करून घेवचें. आज मुखार तो म्हणटा आसा तुमकां खंयच्यान अधिकार दिल्लो आसा, खंयचें कर्म दिल्लें आसा तें केलें म्हाका तें फ्री जाता म्हूण. आनी कशें करता म्हूण ना. आतां उदाहरण घेतल्यार श्रवण कुमार ताणें कशें केलें, आवस बापूस भक्त केली. पुंडलिकाक ताणें कशें केलें, उबा बेटे वरी. तें राब म्हणलो हांवें बापायच्या भायर आयिल्लो ना तो, हाका राबचें पडलें. तशें देव कशें करता म्हळ्यार कोण ताका हें करता पळय भक्ती योगान तो. सो जडले निश्कर्ता तुमी निषिद्ध विशय
त्या भानगडीत पण नाका ते वॉट इज प्रोहिबिटेड असं नाही, परमिटेड मात कर, प्रोहिबिटेड करचे निषिद्ध विषय कर नाकाची. आणि भक्ती योगांत कोण आस पळय त्यांनी तागेले परमात्मा विशेष श्रद्धा दवरताची आणि दुःखरूपी कर्मांत त्यांनी इंट्रस्ट घेनाची. एक कर्म भगवत प्रिय असणे त्या कर्म करताची, देवाल केन्ना निंदन करनाची, देवाल स्तुती करताची, हृदयांत तसं प्रकट जात. तसल योगी कोणाच पळय तांकां हृदयांत निरंतर शायन जाता, प्रकट जात मग. आणि भक्ती योगी ते खंयचे तांकां मागनात देवाले इंद्र पदवी परत नाका, तूं जाय म्हणटात तुगेले कसं नाका म्हाका म्हण, निन्याक निन्न हंग्याक म्हणटा पळय ते तुगेले कसं नाका देवा म्हण. तसं लोकांक तो म्हणटा मुक्ती प्राप्त जाता. कोण देवा खातीर देवूच जाय म्हणटा पळय तांकां मुक्ती जाता. आनी कोण हें जाय म्हणटा तांकां तें म्हणटा मुक्ती मेळना. पण केन्ना तुमी मुक्ती मुक्ती म्हणटा बसता. चुकून खंय तरी गेले म्हळ्यार तुमगेले कळना त्या देवान गेले म्हळ्यार मुक्ती मेळना तुमकां. देव एकच चान्स दिता तसं जाय म्हणून. तर चुकून तुमी पयशे मेळयले मुक्ती गेली म्हणून मुक्ती म्हणून जप केल्याली खंय जाय मुक्ती. सपनान जाता तिका मुक्ती, उठली तिका मुक्ती, एकच मागता देवाली. सो सत्कर्म म्हळ्यार गूड डिड्स, तपश्चर्या म्हळ्यार मेडिटेशन, जप तप हें पळय. तो म्हणटा तितलें शुद्धात्यान जायना म्हूण. भक्ती योगान तितलें शुद्ध जाता म्हणटा. कोणाक प्रेमळ भक्ती आसा, निर्मल भक्ती आसा तेन्ना तुमगेलें चित्त शुद्धी जाता आनी ते चित्त शुद्धीन तो म्हणटा स्वर्ग मोक्ष परत तुमकां प्राप्त जाता म्हूण. सो कृष्णान कसं केलें की म्हळ्यार ताजे बगेर मस्त स्ट्रेस दिल्लो आसा. सो पुर्वीच आमी खंय करता म्हळ्यार कृष्ण उद्धव म्हणटा आसा तुमी हें परत सोडून घेवन चिल्लर काम केलें आनी संवसारांत घुंवता वचतलो म्हूण. खंयचे तरी एक कर म्हणटा उद्धवाक, नाजाल्यार परत तांकां हे फेरा म्हणटा न्ही 84 लक्ष तातूंत तूं भोंवता वचता म्हूण. तेन्ना तो मागीर म्हणटा शुद्ध खंयचें अशुद्ध खंयचें म्हूण. तर ह्या स्टेजार आमी मस्त विचार करता म्हणना तातूंत पुण्य कर्म आसता पळय पुण्यकारक ताजें तो म्हणटा तें अनुश्ठान केल्यार आमगेलें मन शुद्ध जाता. निरंतर तो पुण्यकारकच कर्म करता, पुण्या बगेर चिंतन करता आनी शुद्ध गुण केन्ना तागेले प्राप्त जाता, कर्म तागेलें शुभ जाता. शुद्ध बुद्धी आसल्यार शुद्ध कर्म जाता. अशुद्ध बुद्धी आसल्यार खंय जाता म्हळ्यार आतां राक्षस पळय तांगेलें अशुद्ध कर्मच न्ही पळय. हिंसा हें पळय देवाल तशें न्ही, सत्वगुण आसता तांगेले. तेच प्रमाणे सर्व प्राणींक तो म्हणटा श्रीहरील सन्निधान आसा म्हूण पळोवता तुमी. म्हणून मातशे लोकांनी पळयात सुण्याक ताणें 2 रोटी दिली एक न्ही आनी मातशें म्हाका दिसता नामदेव कोण की ती सुकी रोटी घेवन धांवन म्हण तूप घेवन धांवता, तूप वाडटा धांवता. तागेली कल्पना कशी पळयता देवूच त्या रुपान आयला म्हणून आमी बोटी घेवन पळयता वेगळी ना हाचें सुण परत तशें आसा तें. तुमी वळखूच कॅपेसिटी उरता देव खंयच्या रुपान येता म्हणून कळना. प्रोबेबली थंय कशें म्हणटा ताका नामदेवा कळना की हरी त्या रुपार आयला म्हणून. आतां पुरा सोडून त्या रुपार येनाची दंड दाखोवपाचें पडटा एक वेळ. तें तुमी विचार करता खंयचे सिच्युएशन कोण कशें येता म्हणून. म्हण हांव तुमकां म्हण पळयता आतां ही बुद्धी कोण देवान दिवका तुमकां. हांव 2 इन्सिडंट्स तुमकां म्हाका सांगिल्ले आसा. एक इन्सिडंट म्हळ्यार फर्स्ट टायम आमी गणपती हाडले. गणपती हाडिल्ले तेन्ना गरव लागतलो म्हण धनगार मराठींत म्हणटात प्रॅक्टिकल जालें हांव सांगता. ते फर्स्ट गणपती आशिल्ले निमित्त आमकां मातशें लेट जालें 5 घंटे जाले. तें परत कांबळ घालून तें परत ते पळयल्यार तुमकां एक हें दिसना देवळाक घाल म्हूण आयलो. आतां मजा करून सामकी म्हळ्यार ताका एकल्याक बसकान भायर घालचें म्हाका मना येना. मला भितर व्हेलें म्हळ्यार बाकी घरचें वातावरण सुद्दां पळोवपाक जाय न्ही. म्हण हांव कशें केलें तागे लागीं बसलो. परत देंवलो देंवन नंतर खाली सांगता तुमकां एक 5 सेकंड हात धरलो मातशें हांव पळयता 5 सेकंड जाली डिसअपियर्ड. आतां बसता आसल्यार आमगेली ती वोणी आसा पळय एटलिस्ट 2 मिनटां जाय ते हँडा वतान
हांव अशें भायर पडलें म्हणटाना ना तो भायर वचत कितलें 5 सेकंड न्ही ते दिसना तेन्ना कळ्ळें हांव फसलां म्हणून. पण देव कशी परीक्षा घेऊनच पडले. अनेक तुमकां ते नवचंडीचें एग्जाम्पल दिलें आसा. हांव हाडलेलें कितलें कुमारिका म्हणून हांव हाडलेलें. देवान कशी बुद्धी घालपाक देवान कशी अरेंजमेंट केल्या पळया. तो कट करता नाका म्हणना तशें दी म्हणून. ते कट केल्यार प्रॉब्लम जाता आशिल्ले. सबंद टाकी आसा न्ही ती हांव कट करतना तेजें म्हणून. मागीर हांवें कितें केलें आनीक लिवन बसली. हें भटच्या परस आंगार आयलें. बुडकार आय तुका अशें तशें म्हणून कळ्ळें. तें कशें केलें तें आमी बॅरिकेड घाल्लें आनी परत पड्ड बांदिलें सकयल तें आयलें तेजेर. थंय हांगा बसलें परत पेंदिलें बसलें दिसता पावपाक तें खेळना म्हणून. आनी परत लोकांक आमी दूद दिलें न्ही. तिक्क तप जालें आनी कोणाक जालें ना तें. तें तपटी तें खाली तें परत आस पळय. मागीर हांव कशें केलें म्हळ्यार म्हटल्यार मागीर राबा म्हळें. हांगा तें परत कास्ट अभिमान हें परत येता न्ही. आनी कास्टाक म्हाका ड्रेस पळय नंतर अळशीक दिसता तांकां. हांगेन म्हणटाले आनी परत रिच्च परत बसयले आशिल्ले. तें एक येता तो प्रश्न येता. पण हांवें म्हळें एक काम करा 9 आशिल्ले 10 करा म्हणून. थोडो एडजस्टमेंट केल्यार जालें न्ही. सो 10 कुडके केले दिले. परत जालें. म्हाका दिसलें समाधानान गेलें केन्ना पळयलें ना तेणी तशें. आमकां नित्याचें तें वस्तडकी खाण जेवण उंड गिंड कांय न्ही तें. मागीर गुरुजीला वचून इन्सिडंट सांगलें. आतां पळय देवाली लील कशी आसा म्हणटा तें सांगता म्हणून बुद्धी येवकार न्ही. नाल्यार एक वेळ सांगलें उरयत न्ही. गुरुजीन अशें अशें इन्सिडंट जालो म्हणून. तेन्ना ते म्हणाले तूं करेक्ट केलें नाल्यार तुका नवचंडी फेल जाता आशिल्ली म्हणून. मागीर हांवें आनीक म्हणलें तेशें म्हळ्यार बाकी लोकल तें मंत्राक शकता तें बट म्हणटालें घाल म्हणून. हांव म्हळें हांव तें घालूंक घेतला तें करेक्ट म्हणलें तें करेक्ट आसा तुगेलें. म्हण तात्पर्य म्हळ्यार देव तें समयोचित ज्ञान म्हणटा पळय दिता. त्या वेळार तें स्ट्रायक जावं तें हें जावं तें. आतां पयलें केस करून जालें म्हण म्हाका थोड्या वेळान रियलायज जालें. हांगा फस्ट रियलायज जालें. सो तसोच ती शुभ बुद्धी म्हणटा न्ही सामकी येवका. सो अशुद्ध बुद्धी हें जर आसल्यार आमकां परत जायना. म्हण हें परत आमी लक्षांत दवरून घेवन अशुद्ध कर्म दोशयुक्त आशिल्ले निमित्त आमी तें आचरण करना. सो शुद्ध कर्म आचरण करता. अशुद्ध कर्म आमी आचरण करचें न्हय.